नमस्कार. आम्ही आसात या विमलेश्वर देवाच्या पवित्र स्थळां भितर. हांगा येवपाचें कारण म्हणजेच गेले एक वर्स आमी सगळे पळयतात की अमित नाईक यूट्यूबना हाणें म्हाका दिसता शेकड्यांनी वरांचे व्हिडिओज काडले क्लेमिंग दॅट की अमित नाईक हाचेर हांवें हल्लो केलो किंवा मारेकरी घालून सुपारी दिवन हल्लो केलो. हे प्रत्येक क्षणाक तो प्रत्येक दिसाक 2-2 वरांचे व्हिडिओज काढून घालतालो. हांव ताका केन्ना जबाब दिवपाक मेळना, कारण ताणें आरोप करप आनी लोक म्हाका वळखतात, ताका वळखतात, कोण खरो कोण फोट हें सगळ्यांक खबर आसा. पूण अचकीत तांणी काल एक व्हिडिओ काडलो आनी तो आतांच हांवें पळयलो आनी पळयले नंतर म्हाका दिसलें की ताका लोकांक संभ्रमाक दवरप ना, कारण तो क्लेम करता आनी म्हाका तो आव्हान करता की ज्या विमलेश्वराच्या देवळाच्या प्रांगणात उबे रावन थंयच्यान हांवें मारेकऱ्यांक धाडलो आनीक मारेकऱ्यांक धाडून ताचेर हल्लो केलो. तें सगळें कांड जालें ते ह्या विमलेश्वराच्या टेम्पलाच्या ह्या स्थळाचेर ज्यो त्यो 2 गाडयो तो दाखयता की ह्या गाडयां भितर मारेकरी बसले आनी सुभाष प्रदेशान तांकां हांगच्यान इन्स्ट्रक्शन दिली आनी ताचे नंतर ताचेर अटॅक जालो. हे इतके अशे गंभीर आरोप तो म्हजेर करता. म्हणून परत एक फावटी ह्या विमलेश्वराच्या पवित्र स्थळां भितर अशें म्हाका कृत्य करचें पडटा, कारण ना जर जायत जाल्यार कांय लोक समजतले की ताणें आव्हान केलें आनी हांव भिवून गेलो आनी हांव अपराधी आसा, हांव मारेकरी आसा, अशा प्रकारचो संभ्रम लोकांच्या मनात निर्माण जावचो न्ही म्हणून हांव हांगा आयज उबो रावल्लो आसा. तुका समज दिसता की हे अमित दाखयता हे सगळे पुरावे समज हे कांयच ना, हे सगळे कांयच ना, हे देवूळ हांवें केला तयार, हे पेड हांवें केले, ह्यो गाडयो हांवें हाडल्या, हे सगळे फोटो हांवें क्रिएचर केल्या, जाल्यार रिइन्व्हेस्टिगेट कर केस. तुका मेळटले तुजे मनीस कोण आसते आनी बोट तुजेर येता तेय मेळटले. सो दुसरो वेळ तुवें सांगलें की राखीक आनी अमिताक देवा कडेन आपयता, आमी येवपाक तयार आसा. खंय यो? विमलेश्वर देवस्थानाकडे दसरो भरता आनी तूं यो. विमलेश्वर देवूळ हे पवित्र अशें स्थळ. ताच्या समोर रवळनाथ आसा, ताच्या समोर महालक्ष्मीचें देवूळ आसा आनी ह्या सायडीन आमचो मठ म्हणजेच हनुमानांचें देवूळ आसा. आनी हें बालपण म्हणजे ह्या सगळ्या गांवांत भितर गेल्लें आसा. आनी म्हजे मिसेस आसा ती तांचो कुळदैवत ग्रामदैवत हांगाच आसात. जे विमलेश्वर आसतले, रवळनाथ आसतले, महालक्ष्मी आसतले, हनुमान आसतले. म्हणून विमलेश्वराच्या देवळां भितर न चुकता दसऱ्याक येवपी मनीस आनी दसऱ्याचें औचित्य साधून ताणें म्हाका आव्हान केल्लें आसा की ह्या दसऱ्याक ह्या देवळां भितर यो आनी सांग की अमित नायकाचेर आपणें हल्लो केलो ना म्हणून हांव परत एक फावटी ताका सांगपाक सोदतां. दसऱ्याक हांव वार्षिक हांगा न चुकता येवपी मनीस आनी ह्याय दसऱ्याक येतलो. तूंय यो आनी देवळाच्या समक्ष तूं सांग की सुभाष प्रदेशान आपल्याचेर हल्लो करपा खातीर सुपारी दिल्ली किंवा मारेकरूच दिले, हांगच्यान ह्या टेम्पलांतल्यान इन्स्ट्रक्शन्स दिली. हें सगळें तूं आमच्या हाजेर भितर येवन सांग. बरें केलें की तुवें म्हाका हांगा आव्हान केलें. हांव निग्लेक्ट करतालो तुजे सगळे व्हिडिओज, पूण आयजूय हांवें निग्लेक्ट केले जर जायत लोकांक एक संभ्रम पडटालो की तो अशे दंड ठपटून तुका आफयता आनी तूं भिवन परत वता म्हणजेच मारेकरी तूं. अशें जावपाक जायना. म्हणूनच हांव आयज ताका सांगता की दसऱ्याचो खंयचो दिसाक सकाळचे सांजचे म्हाका दिसता की सांजचे हजारो लोक आसात. तूं त्या समिती कडेन एक बारीकशें परमिशन की 2 मिनटांचो वेळ घे आनी हांगा येवन सांग. हांव प्रत्यक्ष ह्या देवाच्या आनी ह्या सगळ्या समस्त पंचक्रोशींतल्या देवाच्या समक्ष येवन सांगता की अमित नायकाच्या हल्ल्यान भितर म्हज्या फोनावेल्यान, म्हज्या तोंडांतल्यान, म्हज्या तकल्यान खंय केन्नाय कितेंय जर ताका मारेकरी करपाचो जर सकट शिजलो जर जायत जाल्यार म्हाका जबर शिक्षा कर, म्हाका माफी ना. अशें भ्याड कृत्य हांव केन्नाच करचो ना. म्हजें आतांपर्यंतचें जीवन हें आसा तें समक्ष सडेतोड उलोवपाची, सडेतोड कार्य करपाची. पूण अशा हल्ल्यां भितर परत म्हाका टार्गेट करून म्हजी बदनामी करपाचो प्रयत्न हो करता. आनी हे विमलेश्वराचें देवूळ म्हजें आराध्य दैवत जाका हांव मानतां. हेजे प्रत्येक गेले ते 15 वर्सांक हांव हांगा म्हजो प्रत्येक सोमाराक अभिषेकय जाता. पुरोहितांच्या हातान हांवें करूनच दिल्ले आसा की प्रत्येक सोमाराक म्हजो अभिषेक हांगा जावपाक जाय. म्हणूनच आयज ह्या देवा समोर तर हांव फट उलोवपाक शकना. म्हणून हाच्या नंतरय ह्या कृत्याचेर हांव केन्ना उलोवचो ना. पूण
तुवें आयज देवळान येवन सांगपाक जाय की म्हजी बदनामी करपा खातीर, म्हजे निंदा करपा खातीर तुका कोणी सुपारी दिल्या काय कितें, पूण तुवें इतकेंच सांगपाचें की आपल्याक सुभाष फळदेसायाची बदनामी करपाक कोणा कडल्यान 5 पैसे आयले ना, इतकेच म्हणानी वच. म्हणूनच सांगता की म्हाका खबर आसा हांव एक राजकीय व्यक्ती, तुज्या तोंडाक लागप हे म्हजे हे न्ही काम न्ही, कारण राजकीय मनशाचेर अनेक जाण अनेक व्हिडिओ करतले, पूण सातत्यान म्हजी बदनामी करप आनी सातत्यान दंड ठोपटून म्हाका देवाक आपोवप हें बरोबर न्ही. तुवें पळयताले की हांवें 1 वर्स पयलीं सांगिल्लें की म्हाका 25 देवळांनी पसून व्हरून जुरामेत तूं कर. आनी राखी प्रभुदेसाय हांकां ज्या रितीन तुमी म्हाका प्रत्येक वेळार देवळान यो म्हणटात, म्हाका 2 दीस आसात, फाल्यां आनी परवा हांव गोंयांत भितर आसा, ताजे नंतर हांव वतलों. तुमी म्हाका सांगात दिसभर हांव जाय तुमकां आनी 25 देवळां भोंवपाक जाय आनी 25 देवळां भितर जुरामेत जावपाक जाय, जाल्यार म्हाका ह्या एटॅका कडेन कांयच संबंद ना. हांवें कोणाक हायर केलें ना, हांवें कोणाक पयशे दिले ना आनी म्हजे तकल्यान बसून हाजेर अटॅक करपाचो म्हणजे हेच जालें ना. आतांच तुमी जो व्हिडिओ पळयलो 1 वर्स पयलीं सुभाष फळदेसायान आमकां देवळाक आपयल्लीं. आतां आमी सुभाष फळदेसायाक 1 वर्सां उपरांत दसऱ्याच्या निमतान दसऱ्याक रिवणा भागांनी आपयला देवाच्या सामकाराक जुरामेत घेवपा खातीर. आनी ताच्या नंतर 1 वर्स तूं हाजेर कांयच उलयना, म्हणजे तूं खंयच्याय देवळाक येना. पयलीं तूं म्हाका आव्हान करतालो की देवळान येवन जुरामेत जा. ताच्या नंतर तुवें कितलेशेच कडेन म्हाका श्राप घाले, कितलेशे कडेन नाल्ल फोडले, कितलेशेच कडेन तुवें रोटां घालीं म्हजेर, तुवें सगळो आरोप हे सिद्ध करपा खातीर. पूण कितें जालें जर जाय जाल्यार पळयात. म्हणूनच हांव मागतां ह्या पवित्र अशा स्थळां भितर अशें नीच कृत्य तुवेंय करचें न्ही, हांवेंय करचें न्ही, कारण अशा भागां भितर येवन तूं लोकांची जी पळय मनाचेर परिणाम करता आनी सुभाष फळदेसायाक सदांच दोशी दवरता. म्हाका हो एक वेळ मेळ्ळो आसा, हांव विमलेश्वराच्या कडेन आनी आमच्या देवदेवतांच्या कडेन माफी मागता की अशा कृत्याक म्हज्या स्वाताक निर्दोश ठरोवपा खातीर म्हाका हें करचें पडटा. ना जर जाय जाल्यार कांय लोकांच्या मनान भितर एखादे वेळ दिसपाक शकता की सुभाष फळदेसायान हें कृत्य करपाक लायिल्लें. म्हणूनच हो एक प्रयत्न आसा. अमित नायकाक शेवटचें सांगता, दसऱ्याचो खंयचो टायम तो सांग आनीक दसऱ्याच्या त्या देवस्थान समिती किंवा जे हें आसा पुरोहीत आसा, तुवें म्हणलें आसा म्हाका आपयलें आसा, तुवें निमंत्रण दिल्लें आसा, तें तूं तांची संमती घे आनी म्हाका आपय. हांव म्हजें कसलेंय केदेंय व्हडलें काम सोडून तूं सांगता त्या टायमार येतलो. फक्त सांगपाक की तुका जर खऱ्यांनीच कापस्ताद आसा जर जाय जाल्यार हें कृत्य तुवें करून दाखोवचें. ना जर जाय जाल्यार लोकांक कळटलें हें इतकें तुवें कृत्य, वायट कृत्य म्हजे विरोधान केल्लें आसा, निंदा केल्ली आसा, नालस्ती केल्ली आसा आनीक म्हजी बदनामी केल्ली आसा. ताची अद्दल ही तुका देव विमलेश्वर आनी इतर देवता घडोवन हाडटले हें निश्चित आसा. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.